म्हणजे आज आम्ही जे एक दिल्ली लेवलाक किंवा मोठे मोठे महोत्सवा भितर सुद्धा आमची कोंकणीची नाटकं जी असतात ती आम्ही दाखोवप जातात आणि तांकां बरे कॉम्पिटिशन किंवा बऱ्यापैकी आमची हे असता. ल्हानशें गोंय जावन ल्हानशें राज्य जावन ल्हान राज्य म्हळ्यार भाशा म्हणजे थोडे लोक उलोवपी अशी भाशा जाली तरी देखून खंयच्याच पावण्यार ती कमी ना अशें मोठे कार्य आज कोंकणी मळाचे आमचे जाल्ले आसात आणि अनेक कोंकणी भितर लेखक आसतले किंवा आर्टिस्ट वेगवेगळे फिल्डांतले लोक आसतले आनी नावलोक कमयल्ले आसात आणि कोंकणी आज जिवन दवरपाचें काम जे आसा ते आज केल्ले आसात. म्हणूनच आज तुमकां तांकां जे आमचे पुंडलीक नायक बाबाक आमी जीवन गौरव पुरस्कार दिवन सन्मानीत करपाचे आसात. तांकां तेजें स्वरूप जावपाचें आसा हे अशें स्वरूप जातलें की 1 लाख तांकां आमी कॅश रोकड दितले तेजे भायर मागीर मान चिन्ह आनी सगळे म्हणजे सत्कार सोहळो जातलो ते आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते जातले. म्हणजे तुमकां सांगपाक खुशी भोगता इतलेच खातीर की 50 वर्सां आयज आमी कोंकणी भितर कंप्लीट केल्ली आसा नाट्य महोत्सवाक आनी तातूंत भितर अनेक नाटकां आमी तयार केल्ली आसात. आतां फाल्यां सुद्दां जेन्ना फॉर्मल फंक्शन जाले उपरांत सत्कार सोहळे जाले उपरांत एक आमी नाटक हे दाखोवपाचे नाटक प्रयोग दाखोवपाचे आसात पिंपळ पेटला म्हणून आणि त्या नाटक सुद्दां पुंडलीक बाबान बरयल्ले आसात आणि तेच नाटक आमच्या कला अकादमी रेपर्टरी आमचे जे कला अकादमीच्या हांगा आमी बसयल्ले आसात. म्हणजे ताजो प्रयोग सुद्दां आमी फाल्यां तेजे सादरी करतले जे फॉर्मल फंक्शन जाले उपरांत आणि तो प्रयोग फाल्यां हांगा जाले उपरांत परत ताबडतोब तो आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सांखळी रवींद्र भवनाकय तो दाखोवपाक सांगले आसात थंय जावपाचे आसा आणि ताजे उपरांत बाकीच्या रवींद्र भवन राजीव कला मंदिर किंवा बाकीच्या भागांनी आमी ते दाखोवपाक प्रयत्न आसतलो. म्हणटकीच कोंकणीच्या मळाचेर जेंचो जो अचिवमेंट आहा जेणे कार्य केल्ले आसा त्यांच्या सगळ्यांक म्हळ्यार तांचो आज याद करून दिसता की 50 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर आज खूप अनमोल अशें कार्य आज कोंकणीच्या मळाचेर नाटकाच्या मळाचेर तेमी केल्ले आसात. कारण तुमचे कडेन सगळ्या कडेन प्रिंट आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तुमचे कडसून एक हे तुम्ही फाल्यां येवपाचेच त्याच बरोबर तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या समस्त गोंयकारांक किंवा कलाकारांक एक अपील आसा किंवा आमंत्रण आसा तुम्ही सगळ्यांनी 50 वर्सां साजरी करपाच्या कार्यक्रमाक तुम्ही सगळ्यांनी येवचे वांटेकरी जावचे.